आखे संवसाराक शिंपडलेले गोंयकार भाव भयणांक देव बरो दीस हांव येता. म्हजी कोरी माय कॉमेडियन ब्रायन हाचो तियात्र लंडन शारांत येता आनीक ऑर्गनायज करतात Rising Stars of Goa UK. आनीक हो तियात्र एकदम नेटान चलता हें आनी सांगपाक गरजूच ना. हांवें कित्याक हांव ह्या तियात्रान गोंय नाचिलां आनी हांवें येयनू सांगलोलें युके आहाय त्या लोकांक बरो तियात्र आनी हो बरो तियात्र पावपा जाय म्हूण. आनी बरें मुगे उतर हांव नको देवान गांठी मारलें, आमगे युके आहलो भावांनी गांठी मारलें, आयज तो पावता ही एक खुशालकाय खबर. आनी तेज्यो डेटी येवपाची नाय, 13 सडबरी स्कूल फॅमिली टायमींग बा सगळें आहा. 14 फेदरस्टन स्कूल सावथ हॉल, मागीर 15 फेदर सेम टायमींग, मागीर 16 मेका हॉल स्विंडन. आनीक 20 तारखे खंय जावपा आहा बाबा? ब्रिज वॉटर. Bridge water. हय, ब्रिज वॉटर. सो हे तुमी शेड्यूल आहा ते भाशेन तुमी तियात्रा टिकेट काडच्यो आहा. थोड्यो थोड्यो उलो आहाय आनी हावस फूल करतले म्हूण आमी आस बाळगिता कित्याक हो भर तियात्र आनी हो तियात्र तर भर गेले जाल्यार फुडार हे आमचे ऑर्गनायजर आहाय ते Rising Stars of Goa UK फुडार आनी भर तियात्र काडले कित्याक आमी गोंयकारांक सपोर्ट करपा जायो आनी कोरया आनी तुमी कोरिताय आनी तुमी कोताय म्हूण आयज ते आमगे गोंयचे तियात्र युके पावताय आनी आखे संवसारा पावताय हितून दुबावू ना. म्हणटरी म्हजी कोरी माय हो तियात्र बरो तियात्र येयन चोयचो आनीक Rising Star of Goa UK हांकां आदार करचो. ब्रायना भाशेन तुमकां देव बरें.